एकूण अजून काय म्हणजे तो तसो पूर्णपणे हुबळी टू हॉस्पेट टू वास्को असो जो हें आसा तो डबल ट्रॅकिंग कितें आसा तो पूर्ण जावना अशें म्हजें आयचे म्हणजे हांवें कोणा कडेन इन्फॉर्मेशन घेतिल्लें त्या प्रमाणे. पण त्या वेळाचेर जी भुमिका आशिल्ली आनी आतांची भुमिकेन भितर खूब फरकूय बीन आसा. आनी तातूंत भितर डबल ट्रॅकिंग हो कोळशा खातीरच नाशिल्लें तें. मदीं तें ताजो विशय आशिल्लो तो पॅसेंजरी आशिल्ले. ताजे नंतर आतां कितें तरी 7-8 वॅगन्स आसा त्यो वतात बंद हातून वतात आनी वेवस्थीतपणे तो सगळो चालू आसा. पण डबल ट्रॅकिंगाच्या हातूंतल्या स्पेशली फॉर त्याच खातीर असो विशय नासतना आतां ती रेडी जर आसा जाल्यार ताजेर सरकार योग्य तो निर्णय घेतले. पूण जेन्ना युनियन मिनिस्टर अश्विनी वैष्णव स्वता ट्वीट करून सांगता की कोल ट्रान्सपोर्टेशन जातलें म्हणून ताजो रूट जो आसा तो यूज जातलो. सो खंय तर लोकांनी मनान भंय आसा की जर मिनिस्टरूच म्हणटा कोल ट्रान्सपोर्टेशन जातलें म्हणून गोंयांनी पोल्युशन जातलें न्हू परत. न्ही आतांच्या संदर्भात जर विचार केलो अजून काय ते जावना. पण ह्या संदर्भात त्या वेळाचेर सुद्दां सरकाराची भुमिका तशीच आशिल्ली ती. जर कोल जर आसा जर करपाची जर आसा जाल्यार तो बंद हातून व्हरपाचो, तो पॅक हें आसपा जाय, कोणा लोकांक त्रास जावचे न्ही आनी तातूंतल्यान ते वेवस्थीत तातूंत म्हणजे गोंयकारांक त्रास जावचे न्ही, गोंयच्या एनवायरमेंटाक त्रास जावचे न्ही, ह्यो सगळ्यो गोश्टी तातूंत त्या वेळाचेर चर्चा जाल्ली आसा, डिबेटी जाल्ली आसा. तातूंतल्यान काही विशय फुडें गेल्ले आसा. सावथ गोवा चडसो अफेक्ट जाता ह्या गजालीक आनी तुमी प्रदेशाध्यक्ष आनी BJP आनी सावथ गोवा म्हणल्यार आमी पळयता की ते तितके अशे होल्ड असो आसना BJPचो आमी लोकसभेक पळयता. सो हो मुद्दो खुबदां अशे इलेक्शनांनी येता डबल ट्रॅकिंगाचो. सो एज अ प्रदेश अध्यक्ष तुमी ह्या गजाली कडेन कशे तरेन डील करतले? न्ही सरकार ह्या वेळाचेर योग्य ती भुमिका घेतली. कारण वेळोवेळी तातूंतले जे पंडीत आसात म्हणजे एक्सपर्ट्स आसात तांचे कडेन त्याच बरोबर एनवायरमेंट जे जे माहीर जे आसात तांचे कडेन सल्ला मसलत आनी बाकीचे सगळ्यो गोश्टी विचारान घेवनूच सरकार ताचेर हें करता. काही गजाली अश्योय बीन आसात की ताका विरोध करपाक जाय म्हणून. म्हणजे आज काल गोंयांत तेंच चल्लां. फाटलो सगळो इतिहास काडून पळयात. कोंकण रेल्वे विरोध करात, आनी कितें जालें विरोध करात, प्रत्येक जाण विरोध करात. अजुनूय आमकां विचार करपाक जाय की गोंयचे इकॉनॉमी किंवा गोंयचे फुडले जे ड्रीम म्हणटात ते आमी ते कित्याचेर आसा. फक्त टुरिजमाचेरय आसतलें काय ना तें गोंयचे बाकीच्यो सगळ्यो गजाली आसा ह्यो सगळ्यो विचारान घेवन सरकार योग्य ती भुमिका तातूंत भितर घेतली. स्वर्गीस मनोहर पर्रीकरान हाका सदांच अपोज केल्लो हेज्या पयलीं सुद्दां. परत एकदां मनोहर पर्रीकराचो तो व्हिडियो जो आसा न्ही तो आयकयात. मदली लायन काडात आनी पूण त्या वेळाचेर उलयतना तें आयकयात न्ही एकदां. कोण खुबशे ताजे ट्वीट करतात आनी ताजे नंतर सकयल जे कमेंट्स उलयतात न्ही परत एकदां आयकयात आनी कितें म्हणिल्लें आसा तें कळ्ळें न्ही. त्या वेळाचेर ते केंद्र खर्च करतलो काय आमी आमच्या हातूंतल्यान खर्च करपाक ना म्हणजे आमकां हांगा ती करपाची ना. त्या वेळाची परिस्थिती आशिल्ली ती परिस्थिती आज आसा काय तो विचार करा न्ही. हे 15 वर्सांची पयलींची गजाल. आज 15 वर्सांचे नंतर अनेक गजाली जाल्यो. गोंयचें मायनींग बंद जाल्लें आसा, सॅच्युरेशन पॉयंटाचेर पाविल्लें आसा. ताजे नंतर टुरिजमाचें म्हणटात. टुरिजमाच्या दृश्टींतल्यान टुरिजम जेन्ना भितर येता तेन्ना अनेक 10 गोश्टी भितर येतात. ताजोय विचार करपाचो आसा. आनी ह्या सगळ्या हातूंतल्यान भितर गोंयचें गोंयकारपण टिकोवन दवरून गोंय हें सुजलाम सुफलाम जें म्हणटात म्हणजे ग्रीन गोंय आनी सगळे बाकीचे त्याच बरोबर ते इन्कम शेवटी तुज्या स्टेटीचे हे कित्याचेर ठरता. सगळ्यो गोश्टी आसात आनी ह्यो सगळ्यो गोश्टी विचार करून गोंयाक ताजो फायदो आर्थीक आसतलो आनी त्याच बरोबर गोंयचें कांय इबाड जायनासतना समजा तातूंत भितर समजा पॅक कितें म्हणटात ते ट्यूब फोरम ह्यो सगळ्यो गोश्टी भाईच्या नांवाचे फक्त तितले पुरतेच आसतात ते गजाली उलयतात. पण ताजे फुडले सेंटेन्स आसात ते काही हें आसात त्यो गजाली कोणूच उलयना. तो एकदां म्हणटा म्हणजे परत एकदां जाल्यार हांव जाल्यार आतां तुमचे कडेन आतां जो हे इंटरव्यू सोंपतकीर हांव तुका फुडली लायन सांगता.
ओके एका सायडीच्यान पोल्युशन एनवायरमेंटल इम्पॅक्टूय जाता कित्याक एक म्हणजे तो म्हादेव वायल्ड लायफ सेंच्युरींतल्यान ट्रॅक वयता सेकेंड महावीर वायल्ड लायफ हितूंतल्यान वयता सो तेजे सुद्दां सुप्रीम कोर्टाचो सुद्दां काडलो की एनवायरमेंट असेसमेंट इम्पॅक्ट जो आसा तो परत करचो म्हणून तोय रिपोर्ट अजून भायर येवंक ना. मान्य आसा म्हाका म्हणजे ते कांय चुकीचें कांयच उलयलें ना कारण सुप्रीम कोर्टाच्या हातूंतल्यान म्हणजे तांणी दिल्लो जो नियाळ आसा की एनवायरमेंटल इम्पॅक्ट आसा तो सगळो चॅक करायला आनी जरूर एनवायरमेंटल मिनिस्ट्री आसतली सरकार गोंयचें सरकार आसा ताजो सगळो फॅक्ट चॅक केले शिवाय काय फुडें वचचें ना कारण सुप्रीम कोर्टाची कितें म्हणटा तें अवहेलना करून किंवा तांची भुमिका मान्य न करनासतना फुडें वचपाक काय ना कारण फाल्यां सुप्रीम कोर्ट ताजेर वील कम वेरी हार्ड सो अशें जावचें ना.